चंद्रकांत मालगावकर आणि चेतना मालगावकर हांच्या हजरेंत प्रवीण अर्लेकरान मापसान हांगाचा विठ्ठल राखुमाई देवळाचो बुन्याद घातलो। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज हांव म्हापशा आसा समाजा समज आयज सगळे जाण आयज तुमचे विठ्ठल राखुमाई देवळाचे आयज आमी भूमिपूजन केल्लें आसा। म्हणजे अशें तुमचे सगळ्या तुमच्या समाजाचे लोक जे आयज हांगासर येयल्या मनाक वचून पयलीं देव बरें करूं म्हणटा। जे आयज भूमिपूजन आयज आमी जे आयज देवळाचे विठ्ठल राखुमाई आयसून देवळाचे आमी अशें केल्लें आनी आयसून हें स्टार्ट जाल्लें आसा परंपरा जी आयज आमी सदांच विचार करताले। ना म्हणल्यार 108 वर्सां जालीं जे आयज ह्या देवळान कोणी पळोवंक ना जे आयज म्हाजी बऱ्यान बरी तुमच्या खेळाडीची आयज आमी कमिटी काडलेली आसा। त्या कमिटीन आयज बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन आयज ह्या देवळाचें आयज भूमिपूजन आयज स्टार्ट जाल्लें आसा। जे आयसून ही कामां जी स्टार्ट जाल्लीं आसा आमी असो विचार केल्लो आसा जे म्हापशेकाराचे गोंयचे सगळ्या आमच्या समाजाचे आसा तांच्यांनी एके कडेन येवपाची खूब गरज आसा। कित्याक जेन्ना सगळ्यांचो हात आसता तेन्ना एक स्ट्रॉंग एक उमेद जाता। ताका लागून सगळ्यांनी येवचें एके कडेन आनी ह्या देवळाक सगळ्यांनी हातभार लावचो। म्हाका अशी अपेक्षा आहा कितें सगळे जाण येतले कित्याक 108 वर्सां जालीं अशें आमी एके कडेन दिसत ना ते 108 वर्सांनी आयज आमी एके कडेन येयल्ले आसा। अशें थोडे जाण अजून भायर आसा जेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या कडेन येवचें संपर्क करचे कित्याक ह्या देवळाक सगळ्यांचो हात लागतलो। जेन्ना सगळ्यांचो हात लागतलो तेन्ना ते देव भव्य अशें जातलें। ताका लागून म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट जाय। जे आयज हांव ह्या कमिटीचो प्रेसिडेंट आसा तशेंच आयज बऱ्यान बरे तुमचेच मेंबर्स ते खेळाडीचे यूथ असे हाज्या वांगडा सगळे जाण मेंबर्स आसात आनी तेंच्यांनी बरें काम करतात ते आनी हेजे फुडें तेंच्यांनी बरें काम करचें। तेन्ना समाजाक लागून कितें करतात तेन्ना मन सोडून सगळ्यांनी काम करचें आनी आपले जे पळय आसा जे रागवे रुचे आसता समाजान ते फाटीं दवरचे। ह्या कार्याक कोणी अडीअडचण हाडची न्हू हाजी अशी सगळ्यां कडेन हें आसा। अडीअडचण थंयसर कसलें काम जाता जाल्यार कोणाचे पांय पडचे न्हू इतल्याच म्हाजी अपेक्षा आसा। सगळे कडेन सगळे जाणांनी येयत एके कडेन जाल्यार हे आमी देवूळ आमकां फुडलो आमकां हेल्प लागचो ना। फकत तुमचो उतरासो आनी तुमचो सपोर्ट जाय इतलो की तुमी बरें आमी जें काम करता तें सगळ्यांनी बरेंच म्हणचें बरें करता तें वायट म्हणचें ना। ताका लागून आमी कितें करता पळय तें बरेंच करपाक आयज फुडें सरलेलें आसा। आयज हांगासर तुमकां दिसतलें सगळे जाण एक घरांतलो हांगासर येयल्लो आसा थंय आमी सांगपाक मातसो आमचें खूब हें फास्ट चल्लें आसा आमी स्पिडीन काम करता। जें आयज तुमकां दिसतलें आमी जेन्ना आमी स्टार्ट करता म्हणून सांगलें तें आयज आमी हांगासर खुबशें काम आमचें पूर्ण केल्लें आसा। जे हांगासर झाड आसलेलीं तीं झाडां आमी कट करून घेतलीं ऑलरेडी हांगासर लेवल केल्लें आसा। अशेंच आमी सगळे आयज पेपर डॉक्युमेंट्स रेडी करून आयज आमी हे लिगली हे आयज आमी देवूळ बांदतले आनी कोणाचीच हांगासर अडीअडचण हाडची ना आनी आसची न्हू म्हणजे अशें दिसता। सगळ्यांनी असो बऱ्यान बरो साथ दिवचो आनी हें बरें आमी भव्य अशें देवूळ बांदून म्हापशें दाखोवया। सगळ्यांच्या आदाराचेरूच हांव फुडें सरलेलो आसा। तशेंच तुमी म्हाज्या वांगडा सगळे जाण रावचे इतलें सांगतात म्हाजो जो प्राण आसा। आयच्यान काम स्टार्ट जालें आयचें काम स्टार्ट जालें म्हणजे आयज आमी भूमिपूजन केल्लें आसा। थोड्या दिसांनी आमी फावंडेशन स्टोन करतले। ताका लागून एक 20-25 दीस अशें दवरतले कित्याक फावंडेशन स्टोन मारता तेन्ना ताका एक्सकवेशन करचें पडटा। एक्सकवेशन करपाक ताका टायम वयता। ताका लागून ह्या म्हयन्या भितर एप्रिलान वचून तुमकां हांगासर फावंडेशन स्टोन बसलेलो दिसतलो आनी देवूळ स्टार्ट जातलें।